ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. मोगळ जेसू सगळ्या मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर बली जावंक फुडें सरलेली देवाची शेळी तो. जे कितें आमकां फावो जाय आसलें आमच्या पातकाक लागून जे मरण आमचेर येजे आसलें तें तुवें तुजे वयर ओन घेतलें आनी आमच्या जाग्यार बली जावन जिवीत देवाक समर्पण आमकां तुवें सोडवून दिली. आज तुवें फाटयलेले ते सोडवणेचो उगडास खान तुजे वरवीं आमकां मेळिल्लें तें सासणाचें जिवीत नियाळून तुका आमचो खरेपणी मोग केल्ल्या. तुका आमकां खरेपणी सुट्टा दिल्ल्या आनी सर्गीचें राज आमकां झोन दिल्ल्या. तुका आमी आराधन करता, तुका होगलाप दिता, तुजी स्तुती आमी गायता. कन्नीर कಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ये देवा तुवें परजेक सदांच सांगात दिलोय. तुजो सांगात केदेंकच तांचे तावन तुवें पयस केल्लो ना. उत्पत्ती पुस्तकांतच जेन्ना मनशाक तुवें रचलोय तोवर तावन तुजे परजेक तुवें तुजो सांगात दिलोय. पाताक आधार मात तुझ्या उपदेशांक विरोध वचून तुझी परजा तुझे तावन पयस पावली सोडल्यार तूं केदेंकच ताचे तावन पयस सरिल्लो नाय. इस्राएल परजेक सगळ्या पैनान तुवें सांगात दिलोय. प्रभाद्या मुखांत नीतिकर्ता मुखांत तांकां तुवें आधार दिलोय, तांच्या लागीं उलयलोय. अखेरीक तुज्या एकल्याच पुताक इमॅन्युएल जावन आमचे मदें तुवें धाडलोय. इमॅन्युएल देव आमचे सोबे. पळय
जेजू मुखान तुझ्या पुता मुखान तू आमचे समय रावलोय. तुझं सांगात तुवें तुझ्या परिचयक दिलोय. तुझं सांगात तुवें तुझ्या शिसांक दिलोय. तुवें सांगात तुझ्या भुरग्यांक तुवें फावो केलोय. ये जेजू अजून तुझं सांगात तू आमकां दिवन आसाय. संसार सरापर्यंत हांव तुमचे सवय आसतलो म्हणून सांगलो तूं. आयच्या दिसा ह्या उड्या रुपार तू आमचे मदगात हजर आसाय. हे तुझे हजरपण आमी वळखता. तुझ्या हजरपणांत आमी सदांच शाबीत. तुझ्या हजरपणांत आमचे जिवीत सदांच सोबीत उरता. तुझ्या हजरपणांत आमी सदांच धादोशी जाता. तुझ्या हजरपणांत आमचे पैण आमी धैर्यान करूंक शकता. आणि तुझ्या हजरपणांत आमी त्या सर्गेच्या बंदराक वचून पावता. तर सक्रामेंतांत हजर आसलेल्या जेजू आयच्या दिसा प्रमुख जावन तुजो सांगात आमी मागता. तुजो सांगात सोदून तुझे समोर येवन तुझे आराधन करूंक आयिल्ल्या या सकट तुझ्या भावनांक तुजो सांगात दी. तांच्या पैणार तू तांच्या सांगातार राव. तांच्या कश्टा वेळार, तांच्या पिडे वेळार, तांच्या वावरा वेळार, तांच्या जिवितांत जे कितें ती करतात त्या हर एक खांती तुजो सांगात तांकां दी. आणि कशें तुवें तुझे परिचयक सांगात दिवन त्या बसलेल्या गांवांक पावयलें गे. तशेंच ह्याय तुझ्या भावंडांक तुझे समोर आयिल्ल्या या तुझ्या भाव भयणीक तुजो सांगात दिवन ताणें आशोवच्या सुखाक, ताणें आशोवच्या बरेपणाक, ताणें आशोवचे समृद्धेक तूं तांकां पावय म्हणून तुजे लागीं हे जेजू आमी कलतेपणी मागता. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸು जेन्ना जाहीर तुझे सरशें आयिल्लो ताणें ताचे धुवेक गुण करूंक तुवें ताच्या घरा ये जाय म्हणून तुझ्या लागीं ताणें परतलें. तेन्ना तूं ताच्या सांगता ताच्या घराक गेलोय. वय वाटेर वेता आसतना तुका रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टांची स्त्री मेळ्ळी. फकत तुझे वस्तूर आपडल्यार पुरो आपूण बरी जातली म्हणून तिणें चिंतलें आनी भावार्थान तिणें तुका आपडलें आनी ती बरी जाली. आनी थंयसर तूं तुजे लागीं उलोवंक रावलोय. आनी जायराच्या घरा पावतना येदोळस वेळ जाल्लो. ती चली मरोन गेल्ली. जायर म्हणा लागलो मेस्त्रीक आनी कित्याक दोसचें आनी सगळें संपतलें, म्हजी तूं मेली आनी कितेंच बाकी उरवना. पूण तुवें जायराक सांगलें
तुवें सतमनल्यार सय, तुवें सतमनल्यार सय आनी तो सतमनलो देखून तूं ताच्या सांगाता गेलोय, तूं ताच्या सांगाता गेलोय. कोण सतमनता जेजू, कोण पाथी येता, कोण जिणेची परिस्थिती सगळी बिगडल्यारी धैर्य साडिनासतना तुका ताचे सगळें आपयता, तुज्या सक्तेचेर भावार्थ दवरता, तुज्या मोगाचेर भावार्थ दवरता. तांच्या सांगाता तूं समकाताय, तांच्या सांगाता तूं वेताय, तांच्या सांगाता तांच्या घरा वेताय, तांच्या सांगाता तांच्या घरा वचून तांच्या पिडेस्तां तूं बरें करताय, तांच्या सांगाता तांच्या घरा वचून कश्टांत आसलेल्यांक तूं आधार दिताय, तांच्या सांगाता तांच्या घरा वचून सरितीनी बंदपासांत आसलेल्यांक बंदपासांतलें तूं सोडयताय, तांच्या घरा वचून तांकां तूं शांती दिताय, तांकां तूं समाधान दिताय, तांच्या कुटुंबांतलो अंकार पयस काण तांचे कुटुंब तूं तुज्या उजवाडान भरताय. वै जेजू, कोण तुका भावार्थान लागीं सरता, कोण तुका भावार्थान आपडता, कोण तुज्या उतरांचेर विश्वास दवरता, कोण तुका तांच्या सांगाता आपण व्हरता, तूं तांच्या सांगाता समकताय म्हणून सतमनता, तांकां सगळ्यांक तुजो आदार तूं दिताय. आयच्या दिसा ये जेजू, कसो जाहीर तुज्या सरशी आयिल्लो गे, तशेंच आमी तुज्या सरशी आयिल्ल्या. तुवें आमच्या सांगाता येवच्याक, तुवें सांगात आमच्या सांगाता आमच्या घरा येवच्याक, तुवें आमच्या सांगाता आमच्या जिवितांत येवच्याक आनी आमकां खरी सुटका दिवच्याक, खरी सडवण दिवच्याक, खरो आधार दिवच्याक. तर ये जेजू, आमी फातयेता, आमी सतमनता, आमी भरवसता, आमी विश्वासता. आमच्या सांगाता ये जेजू, आमच्या सांगाता राव जेजू, आमच्या सांगाता सदांच वस्ते कर जेजू. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जय जेजू, जय तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या वंदितां जेजू, तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या आराधना जेजू, तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या होगलाप जेजू, तुका सुम्या होगलाप जेजू, तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या स्तुती जेजू, तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका जय सुम्या जय जेजू, तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या वंदन जेजू, तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या वंदन जेजू, तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या आराधना जेजू. तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुघाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी जेजून 5,000 लोकांक उंड्या मासलेच्या जेवणांत दादोस केल्लें तें घडीत चारी वांजेलांनी आमी वाचता. ह्या वर्षांत मातेव, मार्क, लूक, जुवांव हे सगळीं वांजेलिस्त ह्या विशयांत उल्लेख करतात. त्या देखून हें जेजूचें एक व्हडलें असर हें ताणें उडासांत दवरलें तें. आनी आमी पळयता जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिवन जातस तो कितें करता, तो लोकांक घरा धाडटा. आनी शिसांक तो कितें करता, शिसांक तक्षणच तुमी बेतसायदाक वसा म्हणून धाडटा. मुज्याकी पयलें तुमी वसा बेतसायदाक तो तांकां धाडटा. बेतसायदाक धाडल्या उपरांत जेजू कालें करता. जेजू कितें करता, जेजू कितें करता पळय मुघाळ बाबांनो आनी भयणींनो. जेजू लोकांक दान जातस मागणें करूंक म्हणून दोंगराक वेता. दोंगराक वेता. सगळो दीस लोकांक
शिकोवन ताणें करशिल्लो सहज जावन जायती पुरासाण ताका जाल्ली आमकां कळीत आसा एक दीस सगळो दीस आमी वावर केल्यार कितली पुरासाण आमकां जाता म्हणून ती पुरासाण लेखी नासतना तो खंय वेता दोंगरार मागण्याक म्हणून येता कित्याक तो मागण्याक वेता म्हणून जाणांत वय पवित्र पुस्तकाचे जाणारे तज्ञ म्हणटात जेजून येदोळूस एक व्हडलें आजाप केल्लें उंड्या मासलेचें वाजाप उंड्या मासलेचें आजाप आनी तें असर्ये जाल्या उपरांत जेजू दोंगराक देवाक अर्गां दिवंक वेता देवाक अर्गां दिवंक वेता पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत देव असर्यें करता आमच्या जिवितांत देव महत् कार्यां करता आमच्या जिवितांत आमी आशिल्लें देव आमकां फावो करता आमच्या जिवितांत असले कस तो पयस करता पिडा तो पयस करता आमकां भलायकेंत दवरता आनी जायतीं अद्भुतां तो करता ह्या पूण तळार आसून म्हाका कळीत जाता कळीत आसा कितल्याशा जाणांक ताणें अद्भुतां केल्यांत बरेंपण केलां तुमी हांगासर येतात अर्गां मिसां दितात देवाक अर्गां दितात देवाक स्तुती दितात वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो जेजूस आमकां देख दिता आमच्या जिवितांत ताणें केल्ल्या व्हड कृत्यां खातीर व्हड आजापां खातीर ताका अर्गां दिवंक आनी अर्गां दिवचें एक वर्तें मागणें अर्गां दिवचें एक वर्तें मागणें अर्गां दिता आसतना आमी कितें करता अर्गां दिता आसतना आमी जो कितें उपकार म्हाका जाला जें कितें बरेंपण म्हाका जालां तें देवा वरवीं जालां म्हणलें हांव वळखता वय देवा वरवीं जाल्लें म्हणून वळखता म्हजे वरवीं जाल्लें तें बिलकुल न्हय म्हणून हांव मानून घेता म्हजे वरवीं कितेंच जायना म्हजे वरवीं कितेंच जायना देवाची ससाय नातल्या शिवाय देवाचो आदार म्हाका नातलेल्या शिवाय कितेंच म्हजे वरवीं जायना म्हणून हांव वळखून घेता अर्गां दिता आसतना हांव कालतो जाता देवा तें तुजे वरवीं जालां म्हणून हांव मानून घेता पळय मगळ बाबानो आनी भयणीनो कालच्याच दिसा एका बाबान म्हाका कॉल केलो आनी म्हणा लागलो ताजो पूत इज्रायल वचोंक तयाराय करनासलो आनी कालच्या दिसा ताची इंटरव्यू आसली आनी तांकां एका रितीची भिरांत आसली कित्याक म्हळ्यार इज्रायल वेता आसतना ताणें कितें करूंक आसा म्हळ्यार पयशे पयल्यांत दिवंक आसात कितले लाख पयल्याच दिवंक आसात एखाद्या वेळा तो इंटरव्यूवांत फेल जालो जाल्यार ताचें मेडिकल फेल जालें जाल्यार कितले लाखांनी दिल्यात पळया ते सगळे वेतात तितली लुकसाण तांकां जाता तितली भिरांत आसली ती हांव चिंता केरे कट्टे पयसतावन कोडयाळ ती शिंतावन 2-3 पटी हांगासर आयिल्ली आनी कालच्या दिसाक सकाळीं म्हाका कॉल केल्लो इंटरव्यू आसा पुताक आयतारा परत्यान ताणें कॉल केल्लो इंटरव्यू आसा पुताक दायकन फादर मागात कित्याक म्हळ्यार इल्लें सोडून जाल्यार इल्लें सुकोवन गेल्यार कितलें लुकसाण जाता आनी कालच ताणें म्हाका सांजेर कॉल केलो फादर देव बरें करूं तुमकां आमचें मागणें देवान आयकलें म्हज्या पुताची इंटरव्यू भारी बरी जाली आनी तो सिलेक्ट जालो पळया म्हाका बाबान आनी भयणीनो देव बरें करूं ताणें अर्गां दिलीं उपकार ताणें बावडलो पळया देवाचो आदार नासतना आमच्या जिवितांत कितेंच जायना कितेंच तें फुडें वचना तर म्हाका बाबान आनी भयणीनो आमी सर्वां उबी रावया सोम्यांक हरसून
आमी गीत गावया, ताका वंदन, ताका आराधन करया. आमच्या जिवितांत कितें सगळें ताणें करूंक ना, कितें सगळें करूंक ना. आनी जायते पावटी मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, ताचे उपकार आमी विसराता. ताचे उपकार आमी विसराता. ताचे उपकार आमी विसराता. आमी आमच्या उण्यापणाचेरच आमच्या गुमान इतलें केंद्रीत करता गे, न्ही गे. आमच्या उण्यापणाचेर आमी इतलें गुमान केंद्रीत करता गे, जें कितें आमच्या जिवितांत बरें आसा ताचेर आमचें गुमानंत वचना. ताचे वयर आमचें गुमानंत वचना. आमच्या जिवितांत ही सूख जायते पटी जाता. पांयांक एक ल्हानसो गाय जाल्यार आमचें गुमान सगळें पांयांच्या त्या गायाचेरच आसता. सोडल्यार म्हजे दोळे सारके आसात, म्हजे कान सारके आसात, म्हजे चिंताप सारकें आसा, म्हजें काळीज सारकें आसा, कोलेस्ट्रॉल उणें आसा, BP तितली ना, नॉर्मल आसा. त्या विशयान कोणी चिंतात गे? त्या विशयान कोणी चिंतात गे? चिंतिनात. खाली त्या गायाचेरच इतलें कॉन्सन्ट्रेशन आमी दवरता गे. हो गाय जालो, सोलूंक जायना, आनी कालें जायना, फटाफट म्हणून त्या विशयानच आमी रडटा. जायते पटी मग बाबान आनी भयणीनो, देवाक आमी हरसूंक जाय, ताका अर्गां दिवंक जाय. त्या जेवणाचें आजाप जाल्ल्या कुडले कसो जेजू त्या दोंगराक गेलो गे, देवाक दिनवासूंक लागलो गे. तशेंच आमच्याय जिवितांत ल्हान व्हड आजापाक गेल्या देवाक आमी हरसून हें गीत गावया. हरसून सोम्यांक आमी गावया हालेलुया. हरसून सोम्यांक आमी गावया हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सोम्यांक आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. हरसून सोम्यांक, हरसून सोम्यांक आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. हरसून सोम्यांक हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हरसून सोम्यांक हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हरसून सोम्यांक. ताळयो पेटोवन आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. ताळयो पेटोवन, ताळयो पेटोवन आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. ताळयो पेटोवन हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताळयो पेटोवन हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताळयो पेटोवन. वय मंगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत सोम्यांक हरसूंचें, सवयेचें जावंक जाय. हर एके घडये आमी सोम्यांक अर्गां दिवंक फावो. कित्याक ताचे वरवीं मात्र आमचें जिवीत, आमच्या जिविताच्यो हर एक घडयो आमी जियोंक शकता. तर तो आमकां सांगात दिवन आसा, ताचो आधार आमकां दिवन आसा. ताच्या आधारान आमचें जिवीत फुडें वता. म्हणल्यार फातेणी ताचेर आमची कणसून ह्या सोम्यांक आमी दिनवास्यां ताका अर्घां दिवया. फातेण सोम्यांक आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. फातेण सोम्यांक, फातेण सोम्यांक आमी गावया हालेलुया, गावया हालेलुया. फातेण सोम्यांक
Alleluia, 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 Pater somia. Alleluia, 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 Pater somia. Adu barun ami gavya Alleluia, gavya Alleluia. Adu barun ami gavya Alleluia, gavya Alleluia. Adu barun Alleluia, Alleluia, Alleluia. Adu barun Alleluia, Alleluia, Alleluia. Adu barun. Hallelujah, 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 hallelujah. येसू जेजू क्रिस्ता तुझ्या आजारपणांत आमी आसा आनी जें कितें बरेंपण आमच्या जिवितांत जालां, जें बरेंपण आमच्या जिवितांत जावन आसा, जें बरेंपण आमच्या जिवितांत तुवें बसयलेलें आसा, तें सगळें आमकां तुज्या तावन मेळ्ळां, मेळटा आनी मेळोंक आसा म्हळ्यार विश्वासान आज आमी तुज्या हजारपणा मुखार रावन तुका आमी अर्गां दिता, तुका हकलाप दिता, तुजी स्तुती करता आनी तुजे तावनच आमचें बरेंपण येवचें, तुजे तावनच आमकां बळ मेळचें, तुजे तावनच आमचें जिवीत फुडें वचचें म्हणून आमी भावार्थान वळखून घेता. आमी तुजे समोर खलतीकायेन वळखून घेता. ही आमची फातेणी, हो आमचो विश्वास तूं पळय. आमच्या सांगाता रावन आमचें जिवीतूं सोलून व्हर, आमचें जिवीतूं फुडें व्हर, आमच्या जिवितांतल्या हर एका कश्टांत नश्टांत आमकां वयर काड, आमच्या जिवितांत समस्तकाय आमकां दी. जें कितें आमी प्रयत्न करता तें निर्फळ जावंक सोडिनाका. जे आमचे पैन आमी करता ते सदांच शेवटा पावय. जो आमचो वावर आमी करता तो समृद्ध बरीत कर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या हातांनी तें सदांच काल सांबाळून सोलून व्हर म्हणून आमी जेजू तुज्या लागीं मागता, तुका अर्गां दिता, तुका हकलाप दिता, तुजें आराधन आमी करता, तुका स्तुती घाता आनी तुजी कृपा धराळ मापान ह्या वखदां हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक, हांगासर मागतल्या हर एकल्यांक आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता त्या हर एकल्यांक लाभय, परगवंत आसलेल्या भुरग्यांक, धाकट्यांक, व्हडांक हर एकल्यांक लाभय म्हणून हे जेजू तुज्या लागीं मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुघल बाबांनो आनी भयणींनो, उबे रावनूच देवाचें उतर आमी आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसा सांज जातच आमी पलतोडी वचूया म्हणालो जेजू आपल्या शिसां लागीं. तेदवां तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगात हेर माचवेय आसले. तितल्यार वडेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारून माचवो उदकान भरोवन आयलो. तरी जेजू सुकाणा सरशें हुशार तकली तेंकोन न्हीद काडटालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हणलें, मेस्त्री आमी बुडटाव, तूं कांय खबरेर नाय मो. जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हणलें, चुप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जातात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. आमी सुमेस्तां बसया. मोठव्यान मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर एक अपुरबायेचो नियाळ आमी करया. आमी जाणाव जेजूचे शिस आनी जेजू दोनीर गलिलयाच्या
सरोवराचे एके तडीतावन आनी एके तडीक वेतात. मुगळ भावांनो आनी भयणीनो, एके तडीतावन आनी एके तडीक वेचे म्हणटा आसतना तुमी चिंतिनाकात हो सरोवर कांय ल्हान आसलो म्हणून ना. वो सरोवर व्हड आसलो. वो सरोवर व्हड आसलो. सोडून आमी पळयता 7 या 8 मैलां तो रुंद आसलो. 7 या 8 मैलां तो रुंद आसलो. आनी ह्या शिसांची 2 कैसर आसा, मदगातच आसा. आनी आमी पळयता एकासाणे तांणी चिंतिनातलेल्या भाशेन वारें, वादळ आनी लारां थंयसर उब जातात. दोनी वयर सयत उदक मारता आनी 2 बुडोवंक लागता. म्हळ्यार तांचो जीव आपायांत आसा. तांचो जीव आपायांत आसा. मरण तांकां लागींच आसा म्हळ्यार अर्थ तो. आनी त्या देखून ते भियेतात. मेस्त्रीक ते जागयतात, उठयतात. कितें म्हणून उठयतात? मेस्त्री, तूं कांय खबरेर नाय मो, तूं कांय खबरेर नाय मो. आनी जेजू कितें करता? तो त्या पावसा लागीं, त्या वाऱ्या लागीं, त्या लारा लागीं उलयता आनी म्हणटा चुप रावा, चुप रावा. आनी कितें जाता? वारें रावता, लारां मारची रावतात. पळया मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, लारांची सकत आनी वाऱ्याची सकत ताचे विरोध कोणायक रावोंक जायना. वाऱ्याक आनी लारांक सादू करूंक कोणाक जाता सांगा? कोणाक जाता? कोणायकी जायना, कोणायकी जायना. तुम्ही चंडमारुतांनी पुरो पळयलां आसतलें न्हय गे? हरिकेन म्हणटात, तुम्ही पळयलां जावं पुरो. जायतीं चंडमारुतां येवन गेल्यांत. रूख, घरां आनी कितें पुरो धरणीक शेवटाल्ली आमी पळयलां. व्हड व्हड बांदपां आमी धरणीक शेवटाल्ली आमी पळयल्यांत. कोणाक सादू करूंक जाता मोगळ भावान आनी भयणीनो? एकल्याक मात्र, एकल्याक मात्र, देवाक, देवाक. आनी थंयसर एक सवाल विचारलेलें आसा त्या शिशांनी. अळे वारें सयत, लारां सयत ताचें उतर आयकतात. तर वो कोण? हू इज ही? तो आमकां जाप आसा जावन आसा देव. जेजू तांचे सांगाता आसलेलो देव. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो, हें एक घडीत आमी आमच्या जिविताक लागू करचें एक प्रयत्न ल्हानशें करया. रेम्ब्रँट म्हणलो एक कलाविद. रेम्ब्रँट तो ताच्या 20 आनी 9 वर्सांचे प्रायर एक सोबीत एक पिंतूर सोडयता. आनी ते पिंतूर खंयचें म्हळ्यार येन्स शिसांनी दोनी रस्तें, वारें, वादळ हें तें सगळें आसा. आनी त्या पिंतुरा मुखांतर तो एक तो संदेश सक्तांक दिवंक आशेता. तो संदेश कितें म्हळ्यार त्या पिंतुरांत आसची एक विशेशता हांव तुमकां सांगता. पयल्यान पयलें जेजूच्या कुशीक जुवांव आसा. जेजूच्या कुशीक जुवांव आसा. जुवांव कोणाक पळयते आसा गे म्हळ्यार
जेजूक पळयत ते आसा त्या पिंतुरांत जो हांव जेजूक पळयत आसा आनी जेजूचे मुखामळ शांत आसा. आमी पळयता इतल्या वाऱ्या वादळा मदें तो उशें घेवन न्हिदला. पळया पळया जेजूची अवस्था न्ही गे. इतल्या वादळा मदें शिसांचो जीव रिस्केर आसा वो न्हीद काडटा. ताच्या उपरांत जागेल्या उपरांत जो हांव ताका पळयत आसा आनी तो जुआंवचें तोंड कशें दाखयता की म्हळ्यार जुआंवचें तोंड शांतपणी आसलेलें तो पळयता. ताचे उपरांत थोडे शीस आसात थंयसर बगलेक आसले ताणें पिंतरायलां ते कोणाक पळयतात की म्हळ्यार ते त्या उदकाक पळयतात. लारांचेर तांची दिश्ट आसा आनी तांच्या मुखामळार कोणाची दिश्ट लारांचेर आसा पळया तांच्या मुखामळाचेर एका रितीची भिरांत आसा, एका रितीची खोंत आसा, एका रितीन आकांत तांचे थंय दिसून येता. ताच्या उपरांत बाकीचे शिस जावं पुरो पेद्रूक आनी आंद्रेक ताणें कशें पिंतरायलां गे म्हळ्यार ते सगळे कालें गे म्हळ्यार कालेंपणी करन ताचें कितें पुरो आसा पळया दोन सांबाळूंक प्रयत्न करन ते आसात. एकलो उदक भायर घालता जावं पुरो आनी एकलो ताचें कितें आसा तें एक हाचें शीट म्हणटात कालें म्हणटा ताका तें समा करता जावं पुरो आनी कितें करता जावं पुरो तो तातूंत व्यस्त आसा व्यस्त आसा. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो त्या पिंतुरांत एक्चुअली त्या दोनीर निजाय की कितल्या जाणांनी आसा जे आसले जेजू आनी 12 आपोस्तल 12+1 म्हळ्यार ते 3 जाणांनी आसा जे आसले. पूण हो रॅम्ब्रंट कितें करता की म्हळ्यार तातूंत 14 जाणांक पिंतरायता 14 जाणांक पिंतरायता आनी तो 14वो जण कोण गे म्हण विचारल्यार तो कोण गे म्हळ्यार रॅम्ब्रंटच. रॅम्ब्रंटाक ताणें त्या दोनीर त्या शिसां मदल्या एकल्याक एकलो जावन ताणें पिंतरायला आनी तो कोणाक पळयता गे म्हळ्यार तो कोणाक पळयता गे म्हळ्यार ते पितूर कोण पळयता पळया तांकां पळयता म्हळ्यार आमकां. जर हांव तें पितूर पळोवन आसा जाल्यार तो रॅम्ब्रंट थंयसर आसलो तो म्हाका पळयता आनी तो एक सवाल विचारता एक सवाल विचारता ह्या दोनीर ह्या वादळाक संपडलेल्या दोनीर तूं खंय आसाय. ह्या वाऱ्याक वादळाक संपडलेल्या दोनीर तूं खंय आसाय. ह्या सवालाक मोगळ भावान आनी भयणीनो हांवें आनी तुवें जाप दी जाय. हांव जुवांव बरी सगळ्यांतल्यानी वारें वादळ आसा जाल्यार म्हजो जीव रिस्केर पडून आसा जाल्यार म्हजो देव म्हजे सवें आसा ताचे सकत म्हाका कळीत आसा. ताचे तावन येवचो आधार कितलो गे म्हणून म्हाका कळीत आसा. त्या देखून ताका पळोवन हांव ह्या सगळ्या कश्टां मदें नश्टां मदें शांतेन आसात समाधानान आसात वो पळयता. ही टेक्स केअर ऑफ मी. तो म्हज्या सांगात आसतना म्हाका कांय जावंक तो सोडना. त्या देखून हांव शांत आसा. या आनी हेर शिसां बरें त्या उदकाक पळोवन त्या लारांक पळोवन हांव आकांतांत खंतीन भरलेलो आसा भरलेलो आसा.
या त्या पेद्रू बरी आनी त्या आंद्रे बरी अळे म्हाका अले पर कश्ट आयल्या ते आतां कश्ट कालें करचें कोणा मेळचें खंय वचचें कितें करचें धडबडोन ते कश्ट एक पटी म्हज्या तावन वचोन दी म्हणून आनी कितें कुस्त्यो घालून आनी कितें आनी करन धडबडोन हांव आसा धडबडोन हांव आसा थंय धांवन हांगा धांवन आनी कितें करन आनी कितें करन ओमतें उदारें करन आनी कोणा वयर रागार जावन आनी कोणा वयर कालें म्हणटा तें शिराप घालन आनी कितें कालें पुरो करन तडपटे पळयता आमी तशें करना आसा वेर आर यू जिनियेच्या त्या वादळाक सांपडलेल्या त्या बोटींत त्या दोणीर तूं खंय आसाय खंय आसाय खंय आसात तुमी खंय आसात जाप सोदा मोगाळ भावान आनी भयणीनो कंक्लुजन हांवें दोळूच सांगलें तें वारें वादळ तें सादू करूंक कोणायच्यानी जायना तूं पेद्रू बरी तूं त्या आंद्रे बरी धडबडोन आसाय जाल्यार आनी कितें करना आसा जाल्यार तूं यशस्वी जाताय म्हूण चिंताय यशस्वी जाताय म्हूण चिंताय तुजे आयिल्ले ते कश्ट तुजे आयिल्ले ते समस्ये तुजे ते आयिल्ले आनी कितें हिराराय आनी कितें परत तें सोमा करूंक जाता म्हूण चिंताय ना मगळ भावनान बिनेनो तूं फेल जाताय तूं डेस्परेट जाताय असले संबंध पुरो तूं होगडायताय तूं पिसो जाताय डेस्परेट जाताय डेस्परेट जाल्ले कितलेशे जाण आसात न्ही गे अखेरीक सुसायड करतात अखेरीक सुसायडान तांचें जिवीत एंड जाता थोडे मेंटल जातात मेंटल डिप्रेशन तो डिप्रेशनाक गेला फादर म्हणटात डिप्रेशनाक गेला ना तें केल्यार तुका मेळचें तेंच तूं आनी त्या अनेकल्या शिसां बरी त्या वादळाचेर दीस लावन आसाय त्या लहरांचेर दीस लावन आसा त्या कश्टांचेर तुजी दीस आसा तूं कंटिन्यूस उरताय कंत तुका सोन वचना भिरांत तुका सोन वचना तुमचें तोंड पळयतना कळटा तूं खंयच्या घेका कंतीन आसाय थोड्या परी आमी विचारचे आसा न्ही थोड्या हांव पळयता आसतना कालें सायबीन तुजो परजळ पुरो खंय गेला तोंडांत कांय परजळत ना कालें जालें सगळां कळटा तूं तुमच्या घरा कालें प्रॉब्लेम जाल्यात म्हणून आयतारा तुमी मिसाक गेल्यार आसा पळय सगळांक कळटा ती कालें सायबीन हांवें ती वेरोनिकाक पळयलें कालें आज बारी चप्पे आसा म्हणून गे वाड्या जमते की तुमी वचनात गेल्यार थंय सगळांक कळटा कालें जाल्यार तुका प्रॉब्लेम आसात म्हणून थंय ते पळोवन रावल्यार तुमच्या जिवितांत ते जावचे तेन्ना तुमी त्या अंतनंत उरतात जायते पटी म्हाका भावना मेळून त्या देखून पळया मनीस डिप्रेशनाक वेता कंतीन उरता कित्याक जिन्याच्या बोटीर आमी खंय आसा ताचेर हुंदोन आसा जर तूं म्हाका भावान आनी भयणीनो त्या जुवां परी त्या या आमच्या जेजूक वो जेजू वो देव कोणायकी सादू करूंक जाय नासलेल्या त्या लारांक त्या वादळाक त्या हरिकेनांक सादू केल्लो देव तो म्हजेर केदें व्हड अनवार आयलां जाल्यार म्हजेर केदें व्हड कश्ट आयल्यात जाल्यार म्हाका मुखार कितें राखोन आसा तें कळीत ना कितें येवं दी पूण म्हज्या देवाक हांव लागीं आसा ताका हांव पळयता
म्हज्या दोणीर जेजू आसा, म्हज्या दोणीर जेजू आसा. म्हणून तूं पातयेताय गे, तूं विश्वासताय गे. त्या सगळ्या वादळामध्ये, त्या कश्टामध्ये शांत रावून त्या देवाक तूं पळोवन आसा गे. त्या देवान देव कितें करूंक येता, देव कसो आधार दिवंक येता, आतां तो आधार दिता. म्हणून तूं भरवशान रावताय गे. तो देव सगळें तुजें वादळ थांबयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमकां एक ल्हानशें कितें म्हणटात नियाळ आमकां आपोवणें दिता. जिणेच्या वादळांत आमी खंय आसाव तें समजून घेवंक आनी आमी आमचें स्थान पल्लटन करूंक आसा. जर आमी पेद्रूच्या जाग्यार आसाव, जर आमी त्या आंद्र्याच्या जाग्यार आसाव, या त्या जेजूतान पयस पयस आसल्या त्या शिसांच्या जाग्यार आसाव, तें तावन स्थान पल्लटणें करून आमी खंयसर उडोवंक आसा, हांगासर उडोवंक आसा. ताचेर आमची दिश्ट कोंसोवंक आसा. शांत आमी जावंक आसा. ताजो आधार नियाळून, ताचे सकत नियाळून आमी शांतेन जिवन आसता आसतना पळया, वो देव ताचे सकत कितल्या मापान तुमकां दाखयता आनी तुमचें वादळ शांत करता. म्हणून अखेरीक एक आमी उडास दवरीचें. तें कितें म्हळ्यार मगळ भावान आनी भयणीनो, तुमच्या जिवितांतलें कश्ट पयस वेचाक तुमी कितें करतात म्हळ्याचेर तें हुंदून ना. तुमी कितें करतात म्हळ्याचेर तें हुंदून ना. तुमच्या जिवितांतले कश्ट पयस वेचे. हो कितें करता म्हळ्याचेर हुंदून आसा. हो कितें करता म्हळ्याचेर हुंदून आसा. तुमचे सक्तेचेर हुंदून ना. तुमकां सकत ना, ताचे सक्तेचेर हुंदून आसा. आनी त्या देखून तो करता. तो म्हज्या सांगाता आसा. तो म्हाका वादळांतलें वाटयता. हो विश्वास दवरून, ही पातयेनी दवरून आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक आसा. सांत थॉमस अक्विनास अशें म्हणटा, होप म्हळ्यार, बरवसो म्हळ्यार, जें कितें म्हळ्यार बरोवसो म्हळ्यार सगळें होपलेस जाल्ल्या वेळार कितेंच बरवसो दवरूंक एक चिमटी भर सयत थंयसर काल म्हणटात कारण नातल्यार बरवसो दवरूंक चिमटी भर सयत कारण नातल्यार आमी बरवसो दवरचें. हांवें ओडोल जायरा विशयान सांगलें न्ही गे. जायरान जेजूक आपयलें न्ही गे. जेजू वेता आसतना ती स्त्री वाटेर मेळ्ळी. जेजून मस्त वेळ थंयसर करशिल्लो. त्या देखून जेजू पावतना वेळ जालो. चली मरून गेली. बरोवसो आसा गे आनी चली बरी जाता म्हणून बरोवसो आसा गे सांगा. मेल्या उपरांत गेले जालें न्हय. बरोवसो आसा गे. मिस्त्रीक आनी दोसचें कित्याक? मिस्त्री लागीं येवचें कित्याक? मिस्त्रीक लागीं जावचें कित्याक? सगळें जालें. एंड दी एंड. जेजून ताका म्हणलें, तुवें सतमनल्यार सय, तुवें बरवसल्यार सय. सगळें आखेर जाल्या उपरांत, झिरो जाल्या उपरांत आमी बरवसचें. तो जावन आसा बरवसो. ती जावन आसा पातयेणी. आनी सांत थॉमस अक्विनास म्हणटात तशें केल्यार मात्र कितें म्हळ्यार बरवसो एक शेगूण जावन तुमचें तें आसता न्ही जाल्यार तो बरवसोच न्हय. ती पातयेणींत न्हय. ती पातयेणींत न्हय. असले पातयेणेन मगळ भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजूक लागीं सरया. ताचे सवय आमी रावया. आमच्या बोटीर, आमच्या दोणीर तो पैन करून आसा म्हणून आमी सतमन्या. आमची दोन खंयच्या वादळाक सांपडल्यार
आमच्या सांगत देव आसा तो सगळें शांत करता म्हणून फात्योन आमी ताच्या बरें वादळा मध्ये न्हीद काडची साद्या सागे वादळा मध्ये शांतपणी असचे वादळामध्ये वाऱ्यामध्ये उशें दवरून आड पडची धडपडचे न्ही आड पडची मनशां जावन आमी जिवया पळया देव कशें तुमचें जिवीत ताच्या नियंत्रणार हाडटा गे म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वंदन तुका समय जेजू होगलाप तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर्षित हांव तुका समय जेजू आराधन तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू वंदन तुका समय जेजू हालेलुया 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 आमी समेस्तां उबी रावया मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो जुवांव आपल्या 14व्या वस्वरांत इपतारणे वळींत म्हणटा म्हजें नांवें बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो उगडासाक हाडटलो आमच्या कश्टां वेळार आमच्या नश्टां वेळार आमच्या पिडे वेळार देवान सांगलेलें तें आमकां उगडासाक येना जाल्यार काल्यान जाता देवान सांगलें उगडासाक येना जाल्यार आमी सलवतांव निराशेंत उरतांव सत म्हळें कितें म्हूण आमकां कळी जायना आमचो भावार्थ देवाचेर दवरून त्या भावार्थान मागोवंक आमी शकना पूण वो पवित्र आत्मा जेजून सांगलें बापान सांगलें सगळें आमच्या उगडासाक हाडटा तेन्ना आमचें जिवीत वाऱ्या वादळा मदें तें आमी जियोंक शकता तर हो पवित्र आत्मा आमकां सगळें आमच्या कश्टां वेळार आमच्या नश्टां वेळार आमच्या पिडे वेळार उगडासाक हाडून दी देवाच्या उतरां तो आमच्या उगडासाक मोतीक घालून दी त्या देवाच्या उतराचेर आमचे गुमान दवरून आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक तो आमकां ससाय दिवं दी म्हणून पवित्र आत्म्याची ससाय मागून गीत आमी गावया धन्यांच्या दातारा कृपेच्या सागोरा आमचे हात आमी वयर उबारया पवित्र आत्म्याचो आधार हे रितीन आमकां मेळचो सदांच गरज आसा देवान शिकयलें जेजून शिकयलें आमी आयकल्लें आमी नियाळ केल्लें तें सगळें त्या त्या वेळार त्या त्या गरजेतकीत आमकां पवित्र आत्म्यान उगडासाक हाडूंक जाय आनी तो वेळार मात्र आमचें जिवीत बरें जातलें आमचें कस फूड करूंक आमकां साथ जातलें आमचें जिवीत फुडें सोंपूंक आदार जातलें देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा जणवायेन तुझ्या परमानाक मोच्या कोरपेन परमाका दिवंक तुका सेवा जणवायेन तुझ्या परमानाक मोच्या कोरपेन परमाका दिवंक तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा भावार्थ गुण
कर, भूभाव पैस कर, वाईटा वेगनातले सदां स्तुतीवार, भावार्थ गुण कर, भूभाव पैस कर, वाईटा वेगनातले सदां स्तुतीवार, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा, देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. हालेलुया, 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 हालेलुया. ये समय जेजू ख्रिस्ता संसार सरापर्यंत आमच्या संगत आसतलोय म्हणून तुवें सांगलाय. तेच पदवेन तेच सक्तेन तू आमच्या समय आसतलोय आणि आमच्या दोन्ही पॉइंट करता आसतना आमकां मेळच्या सगळ्या अडखळ्या विरोध आमचेर मारच्या हर एका वाऱ्या वादळा मध्ये आमचे जिवीत राखोवंक आणि आम्ही आशिल्ल्या त्या बंदरा पावोवंक तूच तुझे सक्तेन आमकां आदार दितले म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी आसा आणि तोच विश्वास आमी जियोवन आमचे जिवीत आमी ते फुडें व्हरूंक तूं आमकां आदार दी आणि आमच्या जिवितान सगळ्या आमकां आदार दिवन आमचे जिवीत आमी आशोवंचे त्या बंदरा पावय म्हणून हे जेजू तुझ्या लागीं मागता आणि हे दिशेन आमी आशिल्लो तो पवित्र आत्म्याचो आदार सदांच आमकां लाभो. जे कितें आमकां तुवें शिकयलां, जे कितें आमी आयकलां, जे कितें आमी समजून घेतलां ते वेळा वेळाक आमच्या उडासाक हाडन आमचे जिवीत धैर्यान भावार्थान ते फुडें व्हरूंक आनी तुका मानवून जियोवंक तुजे ते आमी आमचो विश्वास दवरून धैर्यान खंत करिनासतना संतोषान समाधानान आमचे जिवीत वाऱ्या वादळा मध्ये आमी जियोवंक आमकां गरज आसा. कृपेन सक्तेन भर म्हणून हे जेजू तुझे लागीं आमी कालतेपणी मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमे समे दिबेर पडया आनी सोम्यांचो आशिर्वाद, सोम्यांचो आदार आमचे वयर आमी मागून घेवया. भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सजना सजना एका स्थळ्यान हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावाडटा.
करया। येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय। तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना।